विश्वास दवरून येता बापा मुखार येता भुरग्या भोगतीन सोमल्या गायोन करूंक येता विश्वास दवरून येता बापा मुखार येता ओतम्यान सोतान बापा बसूंक येता तुका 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 बापाची आनी पुताची आनी पवित्रात्म्याचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मोगाड भावा भयणीनो आयज आमी व्हडा दोबाच्यान भागिवंत विसेंते पावलाची परब समोरंगता भागिवंत विसेंते पावल हाणें ल्हानपणीच गोरिबांचो मोग अणभवलो आनी हो मोग ताणें आपले सेवे चाकरेंतल्यान सगल्याक शिपणावंक भारी वावुरलो हो ताचो वावर फुडें व्हरूंक भक्तिवंत फ्रेडरीक ओझानम हाणें ताच्या नांवान ही लौकीक संस्था घडून हाडली तर आमी दर एका वांगड्यान भागिवंत विसेंतीची देख घेवन मोगान उमेदीन आनी एकामेकाच्या हुस्क्यान हो वावर फुडें व्हरूंक वावरुया तसोच हो आयतार गोंय दामावच्या महाधर्म प्रांतांत लौकिकाच्या मुण्यारपणा खातीर भेटयला जेजून दिलोली प्रिती मोगाची आज्ञा पाडून आमी दर एकल्यान आमच्या जिवितांत जायतें बरें केलां आनी करीत आसा ताचे पासत देवाक आर्गां दिवया आनी पवित्र सोबेच्या वावराक उर्बेन आनी नेटान कांद मारूंक आनी गोरजेवंतांचो हुस्को दवरूंक आमकां उजवाड आनी गोठाय दी म्हूण हे पवित्र मिसाचे भेटेन कोतकोत्यान मागुया आनी मोशा मोगाळ भावां भयणीनो देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग ही आज्ञा जेजून आमकां दिल्या आमचे असोक्तायेक लागून साबार पावटी ही आमी आज्ञा मोडल्या तर ह्या वेळार ही मिसाची भेट सुरू करचे पयलीं आमच्याच काळजान मनान भितर सरुया आमचे गुन्यांव आमची पातकां मोगा आड आमी आदाल्ल्यान ती ओळखून घेवन बोगसणे मागुया आनी हे भाशेन नितोळ निर्मळ मनान ही मिसाची भेट भेटोवंक तयार जावया दूख धरून म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोग व्हड अपराध ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोव आमेन सोम्या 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 काकूट कर सोम्या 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 काकूट कर Krista
Krista kakutko Krista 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 kakutko Somia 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 kakutko Somia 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 kakutko Moi mantevak un sorgi ani shantita chai sak sari Moi mantevak un sorgi ani shantita chai sak sari Sorfes pora deva sorgi chalaya sot pote dar deva baba Ami tu kanomos karkotau Ami tu kaden vastau Tu chatur voivova paso Ami tu vakantau Moi manteva un sorgi ani shanteta chai sak sari Moi manteva un sorgi ani shanteta chai sak sari Somia Jesu Christa Bapa chai eklias puta Somia deva Deva cesare Tu sansara ce pap katai Amci kakutko Tu bapa chavu sviat poslav Amce magne ai curge Moi mantevak un sorgi ani shantita chai sak sari Moi mantevak un sorgi ani shantita chai sak sari Kitea covitot mea sangati Deu bapa ce moi men Jesu Christa Eclos tu povit, eclos tu visvor, eclos tu por me visvor. Eclos tu povit, eclos tu visvor, eclos tu por me visvor. Moi mantevak un sorgi ani shanteta chai sak sari Moi mantevak un sorgi ani shanteta chai sak sari Amen प्रार्थूया कोणवळ्या बापा दुर्बळांचे कोश्ट आऊ करूं आनी तरणाट्यांक याज्ञिकपणाचें शिकोण दिवंक काकारूं तुज्या याज्ञिकाक बाग्योन विसेंतीक याज्ञिकी सुगुणांनी नेटोवन व्हडे उर्बेन तुवें भरलोय ताची शिकोण आनी देख घेवन आमी दुर्बळाच्या गरजांक पावूं आनी याज्ञिकी सेवे खातीर तुवें विंचलोले तरणाटे जेजूच्या काळजा सारके मुणयारी जावच्या
आमी आमचे जबाबदारी पाळूंक तेच भाग घेवन विसेंतीचे उबे दिन आमकां बोर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना. Amen. एझेकिएल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्वेस्पोर अशें सांगता, तुमी म्हणटात सोर्वेस्पोर करता तें सारकें ना. इस्रायलाच्या गोराण्या आयक, हांव करता तें सारकें न्हय व तुमीच करता तें की सारकें न्हय म्हणचें. बरो मनीस आपलें बरें जिवीत सोडून दिवन पातक करता देखून मरता, तेन्ना ताणें वायट केलां देखून ताचेर मरण येता. पूण वायट मनीस आपलें पातकी जिवीत सोडून दिवन आनी समूर्त सांबाळून प्रामाणीकपणान चलता तेन्ना तो जिवो उरूंक फावो. सगळीं आदलीं पातकां सोडूंक ताणें येवजिलां देखून तो खरेंच जिवो उरतलो, ताचेर मरण येवचें ना. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडुपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा म्हणुया. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखू दी सर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलोवन व्हर. म्हाका तुजी जानवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारोक. जबाब. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुज्या बोलेपणा खातीर सर्वेस्परा दीस रात तुजेर विस्वास दवरून आसा. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुजो पुर्विल्ल्या काळाचो मोग मनांत दवर. म्हजे तरणे पिरायेच्या पातकांचो उगडास दवरूं नाका. बोगोर माय मोगान म्हजो उगडास कर. जबाब. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. सर्वेस्पोर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलोवन व्हरता. दुर्बलांक आपली वाट दाखयता. जबाब. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. भागिवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताच्या एकवटांत आमच्या जिविताक कसलें मोल आसा म्हूण तुमकां दिसता जाल्यार, मोग तुमकां ओडून दवरता जाल्यार, आनी एकाच आत्म्यांत आमकां भागीदारपण आसा तें तुमकां दुखोलता जाल्यार, आनी ओपुरबाय आनी कोणवाडाय तुमकां उर्बा दितात जाल्यार, एक चिताची, एकाच मोगाची, एकाच जिवाची आनी एकाच मोनाची जावन म्हाका सारको धादोशी करात. पक्षाचें मन दवरूं नाकात. सुखीबोडाय करूं नाकात. पूण खालतेपणान दुसरीं तुमचे म्हूण व्हरती म्हूण समजात. आपआपल्या फायद्याचें कितें तें पळोवं नाकात, पूण दुसऱ्याच्या फायद्याचें कितें तें पळयात. तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जावं दी. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडुपकार. उद्गाराक उबी रावया. Sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy. सोमी म्हणटा,
म्हजीं मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात. Sorves porak soi soi, sorves porak soi soi, sorves porak soi soi, sorves porak soi soi. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. Tumce sove aso, मा देवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. moi matuka somia. मुखेल यादनिकांक आनी लोकांच्या वडिलांक जेजून म्हटले, तुमकां कितें दिसता? कोण एका मनशाक दोग पूत आसले. ताणें पयल्या सोर्शे येवन म्हटले, पुता वच आनी म्हज्या दाकांच्या मोळ्यान आयज वावर कर. पुतान म्हटलें, ना, वचचो ना. पूण उपरांत ताणें मन बदल्लें आनी तो गेलो. मागीर बापायन दुसऱ्या सोर्शे वचून तशेंच सांगलें. पूण ताणें पोरतीपालून म्हटलें, वेता सायबा, पूण गेलो ना. ह्या दोगां भितर कोणें बापाची खोशी केली? ताणें म्हटलें, पयल्यान. जेजून ताका सांगलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, 2 वसूलदार आनी नायकिनी तुमचे आदीं स्वर्गा राज्यांत वेतात. कित्याक जुआंव प्रामाणीकपणाची वाट शिकोवंक तुमचे सोरी आयलो आनी तुमी ताका सोत मानूंक ना. पूण 2 वसूलदारांनी आनी नायकिणींनी ताका सोत मानलो. तें पळोवन ताका सोत मानूंक तुमचें मन मागीर पुर्यान बदल्लें ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. Wakali tuka Krista. म्हज्या मोगाल बाबा भयणीनो, 26वो आयतार ह्या साद्या काळांतलो आमी आयज पाळटाव. आनी ह्या आयतारा 2 म्हत्वाच्यो घडण्यो आमी समोर ओंपताव. पयले सुवातेर हो आयतार भेटयलोलो आसा लौकिकांच्या मुणयारपणा खातीर. लौकीक म्हटल्यार सगळे आमचे भाव भयण्यो. पवित्र स्नान तांणी घेतलां. तांणी त्या बावतिजमाच्या दिसा हें देवाचें मिसांव मानून घेतलां. आनी ह्या देवाचें मिसांव म्हटल्यार जावंक जेजूचें गोवाय. जेजूच्या जिविताची आनी बरे खबरेची परगटणी करूंक, भोव करून आपणाच्या जिविताचे देखींतल्यान हीं आमचीं भुरगीं लौकिकां वाडटा वाडटा आपआपलो वावर ते करता, आपलें ऑक्युपेशन, आपलें प्रोफेशन वेंचून काडटा. ह्या आनी त्या जाग्यार आसा, हो आनी तो धंदो चलयता. तातूंतल्यान ते जेजूचें गोवाय जावंक जाय. तातूंतल्यान हें मिसांव जेजून तांच्या हातान घातलां तें तांणी पाळूंक जाय. आनी अशें तें जेजूचें गोवाय जातलें. आनी दुसऱ्या वद्दान भाव भयणीनो, आयज आमची दुसरी व्हडली घडणी आमकां भोव करून सोसायटी ऑफ सेंट विन्सेंट द पॉल हांच्या वांगड्यांक ती समोर ओंपता आख्याय गोंयांत ही परब भाग्योन विसेंत द पावल हाची.
होय भाग्योंत आमकां उत्तेजन दिता, इस्फूर्ती दिता जेजूचे गोवाय जावन, जेजूची बरी खबर परगटूंक, देवाचें राज फुडें व्हरूंक. हो भाग्योंत विसेंत दे पावल फ्रांसांतलो 1581 वर्सां तो जल्मलोलो, पाद्री तो जालो, याज्ञीक जालो, फ्रांसांत तो विगार कसो वावर केलो. आनी ताचें मिसांव कितें जालें? ताचें मिसांव म्हटल्यार भुरग्यांक ल्हानांक, गरिबांक तांचे सेवा चाकरी करप, तांची निगा करप. आमच्या दोळ्या मुखार ताची मुर्ती येता आनी ही मुर्ती आमी पळयल्यार आमी देखता ताच्या उजव्याक एक भुरगो आसा, दुसऱ्या जाग्यार दुसरे बाजून आनीक एक भुरगें आसा. ही भुरगीं अनाथ, तांची तो सेवा चाकरी करतालो. आनी गरिबांचो तो एकदम हुस्को काडटालो, कित्याक युरोपांत आनी भोव करून फ्रांसांत जायते दुर्बळकाय आसली. आनी हे भाशेन ताणें आपणाचें जिवीत सारलें. 79 वर्सां तो जियेलो आनी ताणें घडोवन हाडली एक संस्था, कॉंग्रेगेशन ऑफ द मिशन्स, विन्सेंशियन्स संस्था अशें आमी म्हणटा. आनी त्याच बरोबर अनेक संस्था घडली ताणें, सिस्टर्स ऑफ चॅरिटी. म्हणटकूच चॅरिटी ताच्या मनांत मुखेल हेतू जावन आसलो. आनी तरेतरेनी ताणें हो वावर केलो. ताणें तो इतलो ल्हान खालतो जातालो, भीक मागतालो मोठ्या मोठ्या मनशां लागीं, आनी ते दुडू आनी दुसरे वस्तू पुंजावन भावां भयणांची, गरजेवंतांची सेवा चाकरी करतालो. ताच्या मनांत ही जेजूची उतरां आसली, गरिबां सोवे जेजू जियेता, हें ताणें मनांत हाडलें. आनी जेजून सांगलोलें आसा ते भाशेन, म्हाका देवान पाठयला गरिबांक बरी खबर दिवंक. हें सोत ताच्या मनांत खोल उरलें. आनी भाव भयणीनो, अशें करून आपलें जिवीत सेवे चाकरेन सारून तो अंतरलो, मेलो आनी ताका आल्तराचो मान फावो जालो. तो मेलो 1660 वर्सां. आतां 2 शेंकडे बोळांडल्या उपरांत कितें घडटा तें पळोवया. एक तरणाटो 20 वर्सांचो, ताणें शिकोवप व्हडलें केलेलें, आदवोगाद तो, लॉयर तो. ताचें नांव आमी जाणाव, भक्तिवंत फ्रेदेरीक ओझानाम. आनी कितें केलें? ताच्याय काळजान हो मोग आसलो गरिबांचो आनी दुर्बळांचो. खूब थंडाय पडटाली थंयसर, आनी लोक थंयसर इलेक्ट्रीक हिटर नासले. लोकांक जळोव पुंजून थंयसर ते आपलो उजो पेटयताले आनी वॉर्मथ घेताले, उनाव घेतालो. आनी ताच्या तोंडार कोण एकल्यान म्हटलें हे भाशेन, तुजो धर्म, क्रिस्तांव धर्म, क्रिस्ती धर्म मेलोलो, तुजो धर्म जिवो जाल्यार कोरनांनी दाखय आमकां. आनी ताणें कितें केलें? त्याच घडये ताका एक चॅलेंज मेळलो. तो आनी ताचो आनी एकलो इश्ट आपणाच्या घरां येता, ताणें जळोव पुंजायलोलो पळय तो हातान घेवन गरिबांच्या घरांनी दिता. आनी तांकां हे भाशेन तांच्या गरजांक ते पावता. आनी ह्याच मोनान ताणें फुडें पावल मारलें. आनी फुडें पावल म्हटल्यार तो आनीक 100 जाण एकठांय जावन तांणी संस्था घडली. आनी ही संस्था ताणें भाग्योन विसेंत पावल हाच्या हाताखाल घातली.
1833 ह्या वर्सा. आनी पळयात हो ब्लेसेड हो फ्रेडरीक ओझानाम 40 वर्सां फकत जियेलो. 20 वर्सां ताणें हे भाशेन सारली. 20 वर्सां आसतना ताणी संस्था घडली आनी हे तोडणे पिरायेन देवाचें बोळ ताका फावो जालें. गोरिबांक आदार दिवंक आनी गोरिबांक आनी धाकटुल्या भुरग्यांक तरणाट्यांक आला शिरो करूंक. आनी ही संस्था ते घडये आख्ख्या संवसाराक विस्तारली, आख्ख्या संवसाराक शिंपडली. गोंयांत ती पावली 1930 वर्सां. आतां सुमार कितलीं वर्सां जालीं ती पळया, आजून ती मरोंक ना. ही संस्था चालू आसा. 90 वर्सां जाल्यांत आनी रोखडीच 100 वर्सां जातलीं. आनी आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसतना आनी आमच्या गोंयांत ही संस्था शिंपडलेली आसतना दोन एके फिरगोजेन ती आसा. आनी कितें कोत्ता आमची भाव भयणां? ती फुडें सोदता आलाशिरो दिवपाक, गरजेवंतांक आदार दिवपाक. तांच्या मनांत कितें आसा? तांच्या मनांत होच हेतू आसा, गोरिबांताय जेजूचे मुखामोळ सोदून काडूं. आनी गोरिबांक जी सेवा चाकरी करता ती देवाक चाकरी पावता, देवाचो मोग दाखोळ जाता. कित्याक भाव भयणीनो, भाग्योन जाकोब अशें म्हणटा, खरो धर्म म्हटल्यार जावन आसा अनाथ भुरग्यांक आनी विधवांक तांची सेवा चाकरी करूं. हो खरो धर्म. म्हणटकूच आमी ह्या भाशेन आमचें जिवीत मांडटा आनी भोव करून आमचे वांगडी हे संस्थेचे. आनी जेजून सांगलां जोडटी कशी जातली? जोडटी जातली मोगाच्या मापान. जेजून अशें म्हटलां, कोणूय म्हज्या नांवान पेल्याक उदकाचो एक ग्लास दिल्यार लेगून तो म्हाका पावता आनी ताका पुणें मेवता. आनी तशेंच तुमी आयकल्या शुभ वर्तमानान ही आमकां मेळटा. जेन्ना हांव भुकेलोलो आनी तुमी म्हाका जेवंक दिलें, जेन्ना हांव तांदेलोलो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें. आनी लोक ताचे लागीं विचारता, हें केन्ना आमी तुका केलां? आनी जेजून तांकां जबाब दिलो म्हणून, जेन्ना तुमी म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावाक जेवंक दिलां तेन्ना म्हाका तुमी जेवंक दिलें. ल्हानांतल्या ल्हाना भावाक भयणीक तुमी पिवंक दिलें तें म्हाका दिलें. म्हणटकूच भाव भयणीनो, हो जेजू पयस पयस ना. हो जेजू त्या गोरिबा भावा भयणी सोबेन दिश्टी पडटा. देखून आमी सगळीं वांगडी ह्या जेजूच्या रूपकार सोदून काडूंक जाय असल्या भाव भयणी ताय. देखून आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमकां सारकें तें मेळटा. दुसरें वाचप तुमी आयकलां भाग्योन पावलूची चीट. तातूंत अशें म्हटलेलें आसा, तुमी दुसऱ्यावन व्हडलीं अशें समजो नाका, तुमी ल्हान कालतीं जाया आनी दुसऱ्यांक मोग, दुसऱ्यांक दयाळपण, दुसऱ्यांक काकूत फावो करा, दिया तांकां. तेन्ना तुमी म्हजे गोवाय जातले. हांव देव जावन म्हजे देवाचे गोतीक आशेवन रावंक ना, पूण हांव इतलो ल्हान कालतो जालो, सेवक चाकूर जालो. आनी खरेंच जेजून भाव भयणीचे आपोस्तलांचे पांय धुल्या. हे भाशेन तो ल्हान सेवा चाकरी करता. जेजू आनी व्हड जाता, देखूनय आमकांय अशें पुणें फावो जातलें. पयल्या वाचपान एजेकियल दोगां मनशांची खबर करता. एकलो बरो मनीस पूण तो वायट करण्यो आदारता, ताका मरण फावो जाता. दुसरो मनीस वायटो वो खरो, पूण तो आपणाचें जिवीत बदलता आनी बऱ्यो करण्यो करता. आनी बऱ्यो करण्यो केलेल्यो देखून, सेवा चाकरी केल्या देखून दुसऱ्यांची आपणाक विसरून ताका जिवीत सासणाचें मेळटा. प्रोफेट एजेकियल सांगता. आनी आयच्या शुभ वर्तमान तुमी आयकलां तशेंच दोगां पुतांची खबर. एक पूत वेता म्हणटा काम करूंक, पूण वचना. म्हणून मस्तो कसो तो, ताणें जिवीत बऱ्या करण्यांनी भरूंक ना. बापायचें उतर आयकप, बऱ्यो करण्यो. दुसरो पूत आसलो, ताणें ना म्हटलें
पूण तो वेता मागीर काम करपाक आनी काम करप म्हणजे बऱ्यो करून आदारूं आनी हेणें दुसऱ्या पुतान देवाची खोशी केली देखून ताका आबूर फावो जालो तर भाव भयणींनी आमी मनान घेवया आमी ह्या आमच्या बागेंत विसेंदा पावलाची देख आमी घेवया ताच्या पावलांनी आमी चलुया दुसऱ्या वद्दान आमचो भोक्तिवंत फ्रेदरीक ओझानाम इतलें ताणें करून आमकां दवरलां ताचीय देख घेवया आनी ताकाय आमी बेगीनच आल्ताराचो मान फावो जावं ह्या आयच्या परबेच्या दिसा आमी कोतकोत्यान मागुया आमचो बाबार्थ कोलावया म्हणून सोत मानता देवाक सोर्पोद्वेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत सांबाळलो आंकवार मुरेतान चलवलो पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्या मोदेन देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला तोय जावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुडसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो एकठांय पातकांचें भक्षणें कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन भावां भयणीनो देवाच्या उतराचेर सगलो आमचो बावार्थ आनी बोरवंसो धरून ह्या वेळार ताच्याच उजवाडान आमच्यो गरजो बापा मुखार घालुया पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी ओदीक करून आमच्या यादनिकांनी आनी मोतवाशांनी लौकीक भावा भयणीचें खेरीत आपोवणें वळखून घेवन म्हूण आनी तें जियूंक तांकां उर्बा आनी तेंको दिल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका आमच्या देशाच्या कारभार चलयतल्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपलो वावर आपल्या फायद्याक न्हय पूण पोरजेच्या चड करून गरजेवंतांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक आनी तांचे उद्देशी देवाचें राज समाजांत बांदून येवं म्हूण बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका आमचे संस्थेचे वांगडी जायते तरेन वावुरतात तांकां बरी भलायकी फावो कर आनी तुज्या आशिर्वादान भर पिडेंत आसा तांकां पेकोवणी दी जण एकल्यान आपआपली जबाबदारी ओळखून घेवंक गरजेवंताची सेवा चाकरी मोगान आनी उर्बेन करूंक सदांच आयती कर आनी काल आमचो साउथ कोऑर्डिनेटर ब्रादर मारियो गुदेनो ह्या संवसाराक ओतरलो म्हूण आमकां दूख भोगता ताच्या ओतम्यांक सर्गीचें सूख फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका आमचे SSVP संस्थेचो स्थापणार भोक्तिवंत फ्रेडरीक ओझानम हाका बेगीनच आल्ताराचो मान फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका जायते आमचे बरे देखणार आमकां आमचो वावर फुडें व्हरूंक आदार दितात
बापा तांकां बरी भलायकी दी, कुडी आत्म्याच्या देण्यांनी तांकां बोर, सोंपलेल्या भावा भयणीची काकूत कोर आनी बेगीनच सासणाच्या सुखाक पावय म्हूण मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोता तुका. फाटल्या कांय म्हयन्यांत एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उंचाबोडाय भितर सरल्या. ह्या नव्या रोगाक बेगीच उपाय, निगा घेतोल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कोश्टवतोल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोता तुका. भोव दयाळ बाप्पा, तुजो पूत आमचे खातीर गरीब जालो आनी गरिबांचो मोग करूंक आनी गरिबांक बरी खबर परगटूंक ताणें आमकां यातना दिल्या. तो तुज्याच बळान दी आमकां पवित्र आत्मो आनी असल्या भाव भयणांची सेवा चाकरी करूंक आमकां उर्बेन बोर. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. भेटवणेच्या वेळार गीत गावया C38 पेज 44. C38. तुकाच बापा सोर मोजे दिता तुका एकाने. तुकाच वोता सोर मोजे तुझे ते कोरकाशेले. मोजे हात घे मोजे पाय घे स्वीकार कर आता कोशे. तुजो मोहिमो परगट करूं शुभ खबर सगळ्यांक दिवूं. तुकाच बापा सोर मोजे दिता तुका एकाने. तुकाच वोता सोर मोजे तुझे ते कोरकाशेले. मोजे सुखे मोजे दुखे तोळमोळे ह्या दिसाचे. भाव भयणाची चाकरी करूं कुशालकाय तुजी वाटूं. तुकाच बापा सोर मोजे दिता तुका एकाने. तुकाच वोता सोर मोजे तुझे ते कोरकाशेले. म्हज्या भावां भयणीनो, मोज्यान तुमचें बलिदान सोरपुदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पयस सुयेजा देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. भोव पवित्र बाप्पा, जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणाचे हें बलिदान तुका भेटोवन बाग्योन विसेन तुजे कुरपेन आपुणूय दिसपोटी जेजू सांगाता मरून ताच्या पुनर्जीवनपणाचो भागीदार जावंक पावलो. ह्याच बलिदानाच्या बळान आमचें जिवीत तुका मानता तसलें समर्पण जावंक निर्मी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते
सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. Oj, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बाप्पा, सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सर उताय, जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मोन्ना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आमा सोमेस्तांक जिवीत सासणाचे. आनी आपल्या मोहिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गींची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भोक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povid, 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 dorbaranco सर्वेस्पोर तूं. Sorkani संसार बोरल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गीत का सोय सर्वेस्पोराचे नावे येता ताका सोय उत्सर्गीत का सोय बाप्पा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट पोरगोटुया. सोम्याचे सुआमी वोवडो काथाव आनी काल्सितले पियेताव. तितले पावटी तूं वैभवाने सोर आमी तुझे मरण पोरगोटाव. बाप्पा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर.
आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बाप्पा, फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बाप्पा आनी सगल्या आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इस्तागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती बागेवन जुजे, बागेवन धोरून दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या कोरण्यांनी आमच्या जिविताचे देखीचे चालीन हें देवाचें राज फुडें व्हरोंक आनी परगटूंक आनी गरजेवंतां आनी गरिबांतांय आमचो मोग निगा आनी सेवा करूंक आमकां बळ मागुया म्हणून जेजून शिकयलोलें प्रार्थन. आमच्या बापा सोरीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटान तुली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन स्वरुपातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटेले, आमची काकोत कोर, काकोत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटेले, आमची काकोत कोर, काकोत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटेले, आमकां शांती दी, शांती दी. ओतो देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सर्वंडार, मुनीस्कुलाचो सेवक आनी सर्वंडार तो जालो. तो आमची पातकां बक्षिता. येताच्या जेवणांत आमी वांटो घेता ती सगळीं सुभागी. सोम्या, तुजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुवें एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
आत्मीक कोमुन्यांव म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिलो कोदसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. तुका आमची कोरोस जेजू सोर फोंडारा तोकलेक सोशे सादे तोशे आमी तुका आमची कोरोस जेजू सोर फोंडारा तोकलेक सोशे सादे तोशे आमी तुका नेडार मनशांक शिकोवन उकेलोल्यांक जेवण तानेलोल्यांक पिडे वोतांक येयला कोरचे वोतांक खाता तुके साल्यांक पुसवोन उदार काळजान पावून तुका आमची कोरो तुका आमची कोरो जेजू सोर फोंडारा तोकलेक सोशे सादे तोशे आमी तुका आमची कोरो जेजू सोर फोंडारा तोकलेक सोशे सादे तोशे आमी तुका. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, तुजो पूत जेजू दुर्बळ्यांक बरी खबर दिवंक आयलो. बागेवन विसेंताच्या पावलांनी चलून गेलो. ह्या याज्ञिकाचे देखीन आनी आदारान तुज्या मोगाची बरी खबर आमी दुर्बळ्यांक परगट करच्यात. ह्या मोगाच्या जेवणा वरवीं आमकां उर्बेवून कोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. जेजू जेजू मोगाल दोनिया आयज हांव दुर्बळांचे सेवेक भोव नम्रतायेन म्हजी आप बेटोवणी करता. मनान हाडून ही तुजी उतरां म्हाका भूक लागलोली आनी तुवें म्हाका खावंक दिलें. म्हाका तान लागलोली आनी तुवें म्हाका पियोंक दिलें. हांव पिडेंत आसलो आनी तूं म्हाका भेटलो. हांव गरीब आनी कोश सोंसतालो
आनी तुवें आनी तुवें म्हाका म्हाका हाऊ केलो हांव केलो तुज्या बोलेपणान वरवींच मोगाळ जेजू विसेंतीन संस्थेच्या जिविताच्या बेसान वांगडी जावंक म्हाका संदी मेळ्ळ्या जातून जायतीं दुकां पुसूंक जायत्यो कोंती दुखी हाऊ करूंक आनी गरीबांक आनी गरजेवंतांक मोजोत दिवंक मोज्यान सहकार दिवंक येता मोगाळ जेजू तुजी देणी वांटूंक म्हाका खोशी आसा निस्कळोंक संभोवलोले मोगाळ माये कृपा म्हाका फावो कर जे वरवीं तुज्या पुताचें नांव आनी ताचो मोगाचो धीर गोरिबांच्या काळजांताय आमी व्हरच्याक Bagion, Vicente Paul, Ani Boktivon, Frederic Ozana, Maka, Kurpa Favokor, Je vorvi, Goriban Katir, Aun Vavurta, तुमचे नम्रतायेचे पेल्याच्या मोगाचे सादेपणाचे आनी उमाळ्याचे मोन म्हजे कुडीन रिक्षाक आमेन. सगळ्या म्हज्या भाव भयणींक एक आशिर्वादान बोल्लोलो आयतार लोकिकां खातीर भेटयलोलो आयतार हांव दिता आनी तशेंच बागोन विसेंत पावल संस्थेच्या वांगड्यांक एक बरी परब हांव दिता. तांणी बागोन विसेंत पावलूची देख घेवन गरिबांची आनी सेवा चाकरी करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण हें आमचें आवंडे. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओड उपकार. Gesù kamche mote dorun ekak pritinatiu soliami portun gara tacciamo kak monshang jikum Gesù kamche mote dorun ekak pritinatiu soliami portun gara tacciamo kak monshang jikum Gesù zollo mogaro soami doria Peleața cri Gesù keli Peleața cri amicoria Peleața cri Gesù keli Peleața cri amicoria